आरे पळय, 2005 हांव जेन्ना हांगा आमदार जाल्लो, असोच इशू तेन्ना आसलेलो. तो हत्ती आसलेलो तो आमच्या मतदारसंघान आयलो. हे हो जो ओंकार जो आयला त्याच प्रमाणे तोय आयल्लो. पण येदो व्हडली रिस्क आहा ही की गोवोरमेंटान हेजेर बारीकांतल्यान बारीक पळोवपा जाय आनी लक्ष घालपा जाय. तेन्ना म्हाजो कार्यकर्तो लॉस जालो, तो एक्सपायर्ड जालो, तेजेर मेलो ते हेजेर. म्हणून ह्या लोकांनी सगळ्यांनी सावध रावपाची गरज आहा आनी ताका आबुजूय करप न्ही. ताका आसा तसो तेज्या जाग्यार धाडपा खातीर आमच्या ह्या सरकारान प्रयत्न करपाक, आनी हो प्रयत्न चालू आहा अशें म्हाका दिसता, कोणाचे फॉरेस्टाचे आनी गोवोरमेंटाचे. आतां हे जे येता जो ओमकार जो आयला ताणें लुकसाण भरपूर केल्लें आनी ती लुकसाणाची भरपाई एकान एक डबल न्ही टिबल दिवपाची. पण तांकां सारको तेंचें जें जें लुकसाण जालां तें भरपाई जावपाकच जाय. हेजे भितर गोवोरमेंटान लक्ष घालपाक जाय आनी आसा तसो तेज्या त्या जाग्यार व्हरपाक, तेंच्या हेजे भितर व्हरपाक ह्या गोवोरमेंटान जागे जावपाची गरज आहा आनी हेजेर सिरियस पळोवपाची गरज आहा. 2005 जाला तें परत जावपाक दिवपाक जायना, इतलेंच. फॉरेस्ट सेफ स्टेटमेंट दीत हा, तशें जायना. फोर्स घालपा पडटलो दोनी गोवोरमेंट, कर्नाटकाच्या आनी महाराष्ट्राच्या गोवोरमेंटाक घेवपा पडटलो. आमी अशेंच धरून सगळ्या गोवोरमेंट, म्हणजे जे महाराष्ट्राचे गोवोरमेंट, कर्नाटकाचे गोवोरमेंटाक आमी विस्वासान घेवन सगळ्यान टीम एक व्हडली तयार करून ते आमी मोमेंट केली. पण त्याच्या भितरल्यान सुद्दां आमचें लॉस जालेंच न्ही. आमचो मनीस गेलो जो फॉरेस्टाचो एक बरो हे कार्यकर्तो आमचो. तें गोवोरमेंटान करपाक जाय. लोकांनी तर सगळ्यांनी आव्हान केल्लो. आतांच आतां कोणें स्टेटमेंट लोकांनी जे गोवोरमेंटान सिरियस घेवपा पडटलें सारकें हें. अजून पावूंक ना. तो पावूंकच ना म्हणटा. एमएलए, आमदार एमएलए पावूंक ना. अरे बाबू आता खंयच्यान खंय. पण तो नाच. तो ना, एमएलए पावूंक ना, आर्लेकर पावूंक ना. नाही, पावपाची गरज आनी ताणें गोवोरमेंटा भितर आवाज करपाची गरज आहा. आनी तशेंच आमच्या गोवोरमेंट, म्हाका स्टेटमेंट आयला दिसता म्हाका सीएमालो, पण ताणें पर्सनल हेजे भितर लक्ष घालपाची गरज आहा. गोवोरमेंटान हें पळोवपाची गरज आहा. आतां हें गोवोरमेंटान लक्ष घालपाची गरज आहा. मायान आव्हान करता हांव गोवोरमेंटाक की ताणें जाता तितलें हेजेर लक्ष घालपाचें आनी हें जाता तितलें हो जो ओंकार आहा ताका आपल्या जाग्यार धाडपा खातीर प्रयत्न करपाक जाय. आणि जें आणखी लुकसाण जें आसा ही पयली हें जें शेतकाऱ्यांचें लुकसाण जालां आनी जाता तें लुकसाण भरपाई फूल सैम जावपाक जाय जाय. आनी तें अशें तशें धरून न्ही, बारीक हेजे भितर म्हणजे एक 5,000 लुकसाण जाता जाल्यार तुका काडून 100 रुपया दिवप हें जावपाक जायना. जंय 50,000 जालां थंय 50,000चें लुकसाण पावपाक जाय, कारण हें जालां तें एक सारकें. पण हे आता नुकसानी बी जाला ते बाबू कोण सांगतलो हांगासर? हांगा जे शेतकरी. रिप्रेझेंटेटिव्ह ना, तोच पळयना जाल्यार कोण सांगतलो? सरकारा पर्यंत कोण व्हरतलो? आतां ते कितें आतां म्हाकाच कळना तेजें आतां कितें तें. आता सरकार पर्यंत पावपा खातीर बाबू हांगा आयल्लो आसा. ताका आमी पयले सांगले की हे आमी अशें करता, आमी हेच्या आडी झगडूंक आमच्या वांगडा उबो राव म्हणून. हय, हांव आसा. आनी हे आमचो आमचे ताका लोक, हो आमचो सगळे लोक आमचे न्ही हे, तांकां हांव सोडून रावूंक शकना. पण हर हेजे भितर म्हाजेंय कॉपरेशन आसतलें. वयल्यान गोवोरमेंटान जाता तितलें लक्ष घालून आनी ही टीम तेजी फॉरेस्टाची टीम महाराष्ट्राचे तशेंच कर्नाटकाचे धरून तेणी टीम यूज करपा जाय आनी जाता तितलो रात दीस काम करपा पडटलें आनी लुकसाण भरपाई म्हण ती पावपाकच जाय सगळे लोक. कितले दीस म्हण ते लोक अशे रस्त्यार आनी हेजेर घरा भितर. पाणी न काडू. हय, बरोबर. मागीर तेन्ना कितें घालपाचें तेंकां? तो काराय सगळ्यांक हाडूंक जावंक जायना, धोरां आसा ती तेंकां सोडूंक जायना तेंकां. मेजर. आतां 8 दीस जाले. बरोबर, तें सोडपा जायना. मागीर ते सोडपा जायना. भियोन हेच रावता हेच न्हू. जर विश्वजिताच्या किंवा प्रमोद सावंत यांच्या बड्या बड्या नेत्यांचे जर कॉन्ट्रिब्युशन घडलेले नाही ते 2 दिसात हे करतले ते. तर आमी आमी पेडणेकर, आमचो एमएलए तसलो म्हणून अशें जालें, आमी फोंडात पडला. तेजेर खूब खटपट करपाची गरज आहा, रात दीस काम करपाची गरज आहा. तेन्ना आमकां आमी थोडो त्रास काडूना, तेन्ना रात दीस त्रास काडून आमी 2005 ते आमी ताका आसा तसो जाग्यार पावले. सारकें. तशें तेणें करपाक जाय. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.